हांवूय आंदोलनांतल्यानच वयर आयिल्लो भुरगो आसा. केशी आसतकर फुडें शिक्षणाक आडमेळी येवं येता म्हण पुजा मेळेकार हाचेर आशिल्ली केस फाटी घेवची म्हण हांव मुखेलमंत्र्याक विनवणी करतलो. कारण आतां IIT प्रकल्प मेळावलेच्यान सरकारांनी फाटी घेतिल्लो आसा म्हण मंत्री गोविंद गावडेन म्हळां. RDXGOA खातीर फोणेच्यान विदिता प्रभू. म्हणलें की तेजे आतां फ्युचर स्टडीक लागून ज्यो तेज्या आंदोलनान ज्यो केसी आसा सो ताका लागून ताका फ्युचरान त्रास जावपाक शकता. सो कितें प्रयत्न जर तुमी करतले ताका हितूंतल्यान हें करपाक? खरें म्हणल्यार हांव एक आंदोलनांतल्यान मुखार आयिल्लो भुरगो आणी म्हजेरूप केसी आसले नंतर कितें हार्डशिप्स येता ताजो प्रत्यक्षांत अनुभव आसा. पुजा तुजें करियर जर मुखार जर पळयत जाल्यार ह्यो केसीक अडथळो खूब येवपाक शकता. म्हजो एक प्रयत्न आसा आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करून, कारण सरकाराच्या माध्यमान सरकारानूच हे IIT मेळावलेचो प्रोजेक्ट जो आसा तो विड्रॉन केल्लो आसा. आनी प्रॅक्टिकली जर आमी तशें जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता सरकारान ह्या सगळ्यांचेर ज्यो केसी घातिल्ल्यो आसात आनी खास करून जे आमचे विद्यार्थी वर्ग जो आसा जो मुखार अचीवमेंट कितें करपाक जाता फाल ताका त्रास जावपाक जायना त्या सरकारान केसी विड्रॉ जर केले जाल्यार म्हाका ह्या सगळ्यांक बरो रिलीफ मेळपाक शकता. एक नातें बरें तरेचें उरपाक शकता आनी म्हजो एक प्रयत्न आसा की गोंयच्या सरकारा कडेन किंवां गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन हो प्रस्ताव मांडून एक केसी विड्रॉ करून घेवपा खातीर म्हजो सातत्यान प्रयत्न आसतलो. थँक्यू.